संगाता जमल्या बापा तुझे समोर आठवूनच्या उपकार धांवडावन आमचो जिणये अंकर कुर्बेन केलाय सत्कार पवित्र स्नानान तुझी भुरगीं जाल्या पवित्रत्म्याच्या देण्यान भरल्या पवित्र सभेचे सांदे जाल्या पवित्र जावच्याक तुजे लागीं सरल्या सांगाता जमल्या बापा तुजे समोर आठवूनच्या उपकार धांवडावन आमचो जिणये अंकर कुर्बेन केलाय सत्कार. मोगचनो हें पवित्र बलिदान दन्या देवातावन प्रती जावन सांस बेस्त्यावतावन मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गान जावन भेटयता. रॉबर्ट पिंटो भाग्यवंत कुर्सावाडो जशें आर्थर डिसोजा पिया सायबीन वाडो तशेंच देवादीन लाजरस आनी स्टेल्ला पिंटो सालोरेस वाडो हांच्या आत्म्याक शांती मागया. आमची अर्गां आमची तेसवां ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सर्गी बापाच्या पांयां तळा दवरया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. वर्सा मदल्या 14व्या वर्साची लितुर्जी आज आमी आचरण करता. आयची देवस्तुती आमकां आमच्या दिसपरत्या कस्ता वेळार सोंसणीकाय सांबाळूंक देवाचेर आमचो भरवोसो दृढ सांबाळून आमचे दिसपरतें जिवीत जियोंक आपोवणें दिता. देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या घडये म्हणसर ताणें आमकां साबार कस्ता अनवारांतलें राखलां. साबार तरान आमची ताणें जतन घेतल्या. ल्हान ल्हान कस्ट आमच्या जिवितांत आयले जाल्यारय ताणें आमचेर वतलो मोग अपरिमीत जावन आसा. ह्या पासत देवाक आमी अर्गां दिता आसतना मुखल्या आमच्या जिविताक गरज आसा ती ससाय प्रती जावन ह्या मारेकार पिड्यांतले आमकां निवार आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सांबाळ म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. गांवांत तशें परगांवांत अशा फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यांक गरज आसा ती दैवीक ससाय ह्या पवित्र बलिदाना वेळार लाभोवन दी म्हणून मागया. हें पवित्र बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्या खातीर आमच्या जिविताचें मावल्यमापन करया. सबार पोटी ल्हान ल्हान कस्ट आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार आमी उपघाल्या. थोडे पोटी देवाक दुर्साल्याव जावंक पुरो. सबार पोटी आमच्या जिवितांत देवाची खुशी पाळूंक आमी प्रयत्न करूंक ना आनी आमच्या सर अस्कतकाय खातीर सुम्या आमकां बक्षी म्हणून मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा कोण सर्गी आणि
शांती ताच्या इस्तांक संसारी सर्वे स्पोरा देवा सर्गिंच्या राया सर्पोद्वेदा आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंठा सोम्याचे सुख्रिस्त बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया आमच्या गरजा बसत मागया. मोगाळ बापा पडलोलो संसार तुझ्या पुताच्या कालतेपणा उर्वीन तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलाय तशें सासणाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता निरासभो चलयता सासणाच्या सासना पुस्तकांतलें वचप सियोनाच्या दुवे व्हड उल्हास कर जेरुसलेमाच्या दुवे संतोसान बोब मार पळय तुजो राय तुजेशी येता तो नितिवोन आनी जैतेवोन तो कालतो आनी गाडवार बसून येता गाडवाच्या पोरार गाडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता एफ्राईमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाश करतलो झुजाचें दोणू तो मोडटलो आनी राष्ट्रांक शांती परगडतलो ताचें साम्राज्य दर्येतावन दर्या पर्यंत आनी युफ्राटीस न्हंयतावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतलें देवाचें उतर हें देवाचें देवा मुझा राया हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाल तुज्या नावाची उडवी गाता देवा मुझा राया हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाल तुज्या नावाची उडवी गाता हांव तुका महिमा दिता देवा मुझा राया सदांकाल तुजें नांव हांव वाकणटा दिसान दीस तुका हांव दिन वाचता आनी ससनाक तुज्या नांवाची स्तुती करता देवा मुझा राया हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाल तुज्या नांवाची उडवी गाता सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया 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 सर्व
सर्वेस्पोराक जय जय आलेलुया. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या दन्या, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गोड ल्हानांक तुवें उगडल्या. सर्वेस्पोराक जय जय आलेलुया. सर्वेस्पोराक जय जय आलेलुया. आलेलुया आलेलुया. सर्वेस्पोराक जय जय आलेलुया. सर्वेस्पोरा तुझी शुभवार्ता पावते प्रकटच्या आमचे वाटणीचे काढू शकता. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोनिया. त्यावेळी जेसू म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या दुनिया जाणत्या आणि बुद्धवंत तावन लिपोवन दवरल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान चोर वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक शिवेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. येया म्हजे सरशी सुमेस तुमी कस्ता तेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू वोवंक सुलाब आनी म्हजें वजें हाळू. देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. भगिवंत कुर्सतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आर्थर ॲश म्हणलो प्रख्यात टेनिस खेळगाडी 1975 इस्वेंत संवसारांत आसची टेनिस क्षेत्रांतली प्रतिश्ठीत प्रशस्ती विंबल्डन प्रशस्ती ताका मेळ्ळी. पूण 1983 इस्वेंत ताच्या काळजाचें ऑपरेशन करतना ताका दिल्ल्या रक्ता मुखांतर ताका एड्स पिडा लागता. आनी ही एड्स पिडा दिसान दीस सोडून वेता आसतना ताका एकल्यान विचारलें, तूं इतलो व्हरतो प्रख्यात संवसारांतलो टेनिस खेळगाडी, विंबल्डन प्रशस्ती तुका मेळ्ळ्या, तर तुका कित्याक देवान ही शिक्षा दिली? तुका कित्याक ही पिडा? तो वळो आर्थर ॲश म्हणा लागलो, संवसारभर उणें म्हळ्यार 50 लाख भुरगीं टेनिस खेळूंक प्रयत्न करतात. तातूंत 5 लाख भुरगीं टेनिस खेळूंक शिकतात, आनी तातूंत 50,000 भुरगीं स्पर्धात्मक खेळाक वेतात, आनी तातूंत 5,000 भुरगीं आंतरराष्ट्रीय मठार खेळूंक वेतात, आनी तातूंत 500 जाणां प्रशस्ती जोडटात, आनी 500 जाणांतल्या 50 जाणांक मात्र विंबल्डन खेळा स्पर्धाक वेंचून काडतात. आनी ह्या 50 जाणां पैकी निमाणे सेमीफायनलाक 4 जाणां मात्र अर्हता जोडतात, आनी निमाणे फायनल्सांत एकलो मात्र जिखता. हांव तो एकलो जावन आसलो 1975 इस्वेंत. त्या दाळा ती प्रशस्ती म्हाका मेळटना देवा लागीं हांवें विचारूंक ना, देवा संवसारार इतलो हजारांचो करोड लोक आसा, तांकां ती प्रशस्ती मेळोना, म्हाका तुवें दिलाय म्हूण देवाक विचारूंक हांवें ना. आनी आतां म्हाका ही पिडा आयिल्ल्या वेळारी देवा कित्याक म्हाका तुवें पिडा दिलाय म्हूण विचारचें हक्क म्हाका ना. देवान म्हाका दिल्ली ही पिडा एकच हांव मोगान स्विकार करतां. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयचें देवाचें उतार आमकां तीच शिकवणू तसो संदेश दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांतले कस आमी मोगान स्विकार करी जाय.
आमच्या देवाचेर प्रत्येक जावन ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमचो बरवोसो दृढ सांबाळून दिसपडतो कुरीस व्हावून आमी जिवंक शिका जाय म्हणलो संदेश आयचे देवाचे उतार आमकां फावो करता. आयचे पयले वाचप आमी आयकलें झकारिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. झकारिया प्रवादी फालेस्तिनांत ग्रीक चक्रवर्तीच्या गुलामपणान सांपडून कस्तोंच्या लोकांक बुजयता. तुमी भियेनाकात, कंगाल जायनाकात, बरवसो सांडिनाकात. देव आपल्या दुताक आपल्या पुताक धाडटलो आनी तुमचें तारण करतलो म्हणली बुजवणेची उतरां झकारिया प्रवादी उसारता. आनी ती उतरां जेजूच्या येण्या मुखांतर खरी जाल्ली आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता. आयच्या वांजेलांत मातेवाची सुवार्थेंतली ती उतरां आमी आयकली. जेजू कितें म्हणटा, येया तुमी सुमेस्त कस्तांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. म्हजें जू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका. ह्या उतराचो अर्थ कितें? आमी कस आयल्या वेळार जेजू लागीं मागता. थोडे पोटी आमचे कस्त हाडू जाल्यार जावंक पुरो, पूण थोडे पोटी ते कस्त तशेंच उरल्यात. तर आमी कित्याक जेजू लागीं मागचें? हाचो अर्थ इतलोसो जावन आसा, आमच्या दिसपडट्या जिवितांत देवा लागीं मागचें तो आमचो कायदो जावन आसा, आमचें कर्तव्य जावन आसा. थोडे फावटी तो आमचे कस निवारता, पूण सबार फावटी हे कस सोसूंक आमकां करपा दिता. जेजूच्या निमाण्या त्या दिसा तो गेत्सेमनी मोळ्यांत गेलो आनी बापा लागीं मागा लागलो, बापा तुजी कुशी वय जाल्यार म्हजे वयली खालस निवार. ते दाळा देवान जेजूचेर आयिल्ले ते कस्त निवारले गी ना, जेजूक ते कस सोसूंक घटाय दिली. देखून आमच्या दिसपडट्या जिवितांत कस आयिल्ल्या वेळार देवाचेर आमी भरवोसो दवरी जाय आनी ताचे लागीं मागा जाय. ताची कुशी वय जाल्यार तो आमचे कस हाळू करतलो, नंतर आमचे कस सोसूंक आमकां करपा दितलो. हर एका आमच्या दिसपडट्या कस्ताक एक मोल आसा, एक अर्थ आसा, पूण जेन्ना आमी ते मोगान स्विकार करता त्या दळा मात्र आमचें जिवीत दादोसकायेचें जावन बदलता. कशें आमी आमच्या दिसपडट्या जिवितांतले कश्ट मोगान स्विकार करचे? आमी जेन्ना चिंता आमचें जिवीत ह्या संवसारांतलें 4 दिसांचें, आमच्या कुडीच्या कोणी चड आमचो आत्मो मोलादीक. देखून सुरवेल्या पवित्र सभेंत आमी पळयता जेजूच्या पाटला उदरांचेर, जेजूच्या शिसांचेर, सुरवेल्या पवित्र सभेच्या सद्यांचेर विशेष कश्ट आयले. पूण कश्ट आयल्या वेळार ते देदेस्पोर जाले गी, तांणी बाबार्थ सांडलो गी ना, ते धैर्यान भरले. जेजू खातीर आमकां कस आसूंक मेळ्ळे म्हूण तांकां वरती दादोसकाय संतोश भोगलो आनी मोगान तांणी ते कस स्विकार केले आनी संतोशान जियोंक शिकले. देखून आमच्या दिसपडट्या जिवितांत कस आयल्यार खंडी जावन आमी फाटीं जाय. ही देवाची मांडावळ. देवान आमकां हे कश्ट एका प्रत्येक इराद्या खातीर, उद्देशा खातीर दिल्यात, पूण आमकां तो इरादो उद्देश कितें कळना. पूण आमी ते मोगान स्विकार करून आमच्या भावार्थान दृढ रावल्या वेळार आमी जैते वोन जाता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या मुखल्या जिवितांत कितें आमकां आसा तें आमी नेणो. सुख या दूख, पिडा या कश्ट तें आमकां कळीत ना. पूण हर एका घडये जर जोब प्रवाद्यान उसारली उतरां आमच्या मतीक वेतात, देवान दिलें देवान वेलें, देवाचें नांव हरसिल्लें जावं, असलीं चिंतनां असलीं भोगनां जर आमच्या काळजांत आसात, ते दळा ह्या आमच्या संवसारी जिवितांतल्या कश्टाक कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां कांयच त्रास भोगचे नात, पूण ते मोगान स्विकार करूंक आमकां साद जातलें. देखून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार तिस कृपा आमी मागया. देवा तुजी कुशी वय जाल्यार मुखल्या दिसांनी आमचेर येवचे कश्ट तूं निवराय. पूण जर तुजी कुशी आमी कस अशी जाय ते मोगान स्विकार करूंक आमकां धैर्य दी, आमकां बळ दी, आमच्या जिवितांत गरज आसा ती करपा दी म्हणून त्याच देवा लागीं प्रत्येक सावन ह्या पवित्र येवकारिस्ता मुखांत आमच्या काळजांत येवच्या त्या येवकारिस्तांतल्या जेजू लागीं आमी मागया. आमेन. दयाकन उबी रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ उसारया. सतमानतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, जो पवित्र आत्म्यावर गर्भे संभवलो, अंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले,
ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून तो जिवंत जालो सर्गांत सोडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बसणे कुडीचे जीवन पोंड सासणाचे जिवीत आमेन. सर्गीय आशा बापा समोर आमची सोर प्रार्थना कालतेपणान दवरया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता पवित्र सभेचो श्रेष्ठ वडील जावन आसा बापा फ्रांसिसा पासत सर गवळी बापा पासत आनी पवित्र सभेच्या सोर मुखेल्यां पासत दिसपडत्या बावार्थी जिवितांत येवचे ते कस्त मोगान स्विकार करूंक आनी तांचे ताब्येन दिल्ल्या हिंडाक मोगान तांची जतन करूंक जाय अशी दैवीक कृपा तांकां फावो कर म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता संवसारभर आसच्या राज कारभाऱ्यां पासत तांच्या मोतीक उजवाड दी. ह्या संवसारांतल्या लोकांचे कस हाळू करच्याक कितें सर करूंक साध्य आसा तें बऱ्या मनान निस्वार्थ तरान करूंक जाय अशी दैवीक गटाय तांकां फावो कर म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या राष्ट्रा पासत ह्या दिसांनी आमच्या राष्ट्रांचो लोक विविध तरान कस जाता. एका तराचे देदेस्पराचें वातावरण आमच्या भारतांत येवन आसा. ह्या परिस्थितींत आमकां तो राग आमच्या राजकारभाऱ्यांनी तांचे स्वार्थी चिंता सोडून निस्वार्थी तरान लोकांची सेवा करून आमच्या राष्ट्रांतल्या लोकांक समाधानीन संतोषान जियोंक गरज आसा तें करच्याक तांच्या मोतीक उजवाड लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या फिरकस कुटुंबा पासत गांवांत तशें परगांवांत आसलेल्या आमच्या फिरकस कुटुंबाच्या हर एका संद्याक तूं राग. प्रत्येक जावन ह्या कोरोना पिडे निमती कस्तुंच्या ह्या काळार आमच्या फिरकस कुटुंबांतल्या तशेंच आमच्या सोर मोगाच्यान तूं राख आनी सांबाळ. तांच्या दिसपडत्या जिविताक गरज आसा ती करपा प्रत्येक जावन पिडेतावन पयस उरच्याक आनी पिडे वेळार सोर तराच्या अनवरांतले आर्थीक संकश्टांतले तांणी पयस उरच्याक तांकां जाय आसली ससाय फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता तुजो आशिर्वाद आमच्या दिसपडत्या जिविताचेर आमच्या कृशेचेर बेसावंक घाल. आमकां ह्या दिसांनी जाय पुरतो पावस तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना मुखल्या दिसांनी आमकां गरजेचो पावस तूं दी. ह्या पावसा वेळार गडगड्या जगलांतले वारे वादळांतले आमकां तूं निवार. आमच्या जानवरांचें तुजें बेसावंक घाल. जानवरांक पिडे शिडेंतलें तूं निवराय. दिसपडतें जिवीत इतर आमचो वावर हर एक तरान हर एक वावर आमचो बऱ्या तरान करून दिसपडतो ग्रास बऱ्या मापान जोडूंक आमकां वाट लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी तुका अर्गां दिता आमच्या भुरग्यांची परीक्षा प्रत्येक जावन PUC आनी 10वीची परीक्षा बऱ्या तरान जावच्या पासत तुवें आदार दिल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्यांक पिडे शिडेंतले निवरायल्ल्या खातीर मुखल्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक तूं राख. बऱ्या फुडाराक तूं तांकां पावय. तांचे शिकप बऱ्या तरान शिकोवंक गरज आसा ती आशिर्वादां तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या फिरगतींतल्या सोर प्रायस्तां पासत आनी पिडेस्तां पासत तांची उतर प्राय पिडा सोसूंक तांकां करपा दी आनी तांची मोगान साखरी करूंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता ह्या पिडे पासत ह्या पिडेक बेगीनच वखात लाभाशें कर. तशेंच ह्या पिडे निमती कस्तुंच्या लोकांक तूं आदार दी. समार लोक नाना तरान कस जाता. ह्या कश्टाच्या वेळार बऱ्या मनाच्या मनशांतावन कस्तुंच्या पिडेंत आसच्या ह्या लोकांक तूं आदार मेळाशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमची सर प्रार्थना तुज्या पांयां तळा दवरली ती मोगान स्विकार कर. आमी कितें मागता कितें तुजेर तावन आशेता तें आमकां तूं फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गये तुगे तिचे सोवे आमकां सोगे गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गये तुगे तिचे सोवे
आसूं गे. मोगाळ भावा भयणीनो, मुझे आनी तुमचे हे पवित्र बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावच्याक मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, तुझ्या नावाच्या मानाक आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचे सुख सोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सब काळी आनी सब तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मर्येतां जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मर सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेसपरी जेव्हा जतसताने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगात पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaso gut pergecuya. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो वंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवोन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा
आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इस्सागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवचें भाग फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मरये देवाचे माये संगती भाग्यवान सुजेतीचो पती भाग्यवान दमदुता आनी सुमेस भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तुजे सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजून आमकां मागोंक शिकयलां ते मागणें व्हडा पवार्थांत सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें विघ्नांतलें नालिसायांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता मळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगासर हजर आसल्या आमच्या सुमेसांच्या भावार्थाचे तुजी दीस घाल. तुज्या मोगान तुजे शांतीन तुज्या एकवटांत आमकां सांबाळ. तुजी येताय आनी रासभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवाय आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर. देवाचे शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर. देवाचे शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दी. पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी हर एकलो सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूनचें म्हाका पळोवना पूण चवथऱ्यानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाळ जेजू दयाळ मुझे येवंक शेताय. स्वागत तुका काळजांत म्हज्या आत्म्याक म्हज्या देगटाय.
जाता बापा, येद्यावर त्या देण्यानी तुवें आमकां भरलाय. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतर वाखणू. या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोवें आसो तुमचे सोवे आसो. सरपोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. वंदिता वर्णिता देव माये, भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावून हर्षिता दिन वाजता अंकरी मोरी. आज तुका भक्तीन उर्बे नामान करू. माय तूं देवाची माय तशीच आमची. ऐक माये दये मागणी आमची. माय तूं देवाची माय तशीच आमची. ऐक माये दये मागणी आमची. वंदिता वर्णिता ये देव माये, भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावून हर्षिता दिन वाजता अंकरी मोरये. आज तुका भक्तीन उर्बे नामान करू. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकार मुर्या शिवा देव आमकां. बगे म्हणून कुर्सा